जेरमायास 15वो आविसूर. तेन्ना सर्वेस्परान म्हाका म्हळें, मोइजेस आनी सामुएल पुर्यान म्हजे मुखार उबे रावन म्हाका विनयल्लो जाल्यार हे पोरजेचे हांव सुरसुरे धरचो नासलो. म्हज्या दोळ्या मुखावेली तांकां धांवडाय वचून दी तांकां, आनी खंय म्हूण वेचें आमी? अशें ती विचारतीत जाल्यार अशें सांग तांकां. सर्वेस्पर अशें सांगता. जोरीमोरी फावो जाल्ली जोरीमोरीक सांपडटली. झुजाक नेमलोली झुजांत मरतली. दुकोळाक नेमलोली दुकोळ भोगतली. परदेसाच्या गुलामपणाक नेमलोली परदेसांत पावतली. 4 नोश्टां तांचेर हांव धाडटलों, उलयता तो सर्वेस्पर. झुजांत ती मरतली, सुणी तांकां पयस ओडून व्हरतली. मळबावेली सुकणीं तांकां तोंचून खातली, आनी उरत तितलेंय सावजां गिरासतली. हेजेकियाचो पूत मानासे हाणें जुदाचो राजा आसलो तेन्ना जेरुजाल्यांत केल्ल्या खोटेपणाक लागून तांकां पळोवन पृथ्वेच्या सगळ्या पोरजांक कांटालो बोगसो करतलो. झुजाचे हाल उपद्रे. सर्वेस्पर म्हणटा, कोण म्हूण तुजी दया करतलो जेरुजाल्या? कोण तुजे पासत रुदन करतलो? कोण म्हूण वाटेर थांबून तुजी खबर मात घेतलो? तुवें की म्हाका सोडून दिलाय, उलयता तो सर्वेस्पर. तुवें की म्हाका पाट केल्याय, देखून तुजेर म्हजो हात उबारून हांवें तुजो नास केलो. तुमची दया करून म्हाका पुरो जाली, देखून देशाच्या दर एका नगरांत हांवें तुमकां मोळकूळ घेवन आसडून पोला भाशेन वाऱ्यान उबोंक दिली. हांवें लुटूंक दिली. म्हजे पोरजेचो हांवें नास केलो, तरी आपल्यो खोट्यो वाटो सोडून दिवंक ती कबूल ना जाली. तांच्या विधवांची संख्या दर्याचे रेंवे परस हांवें वाडयली. तोरणे पिरायेर पर्यान तांच्या झुजाऱ्यांचेर नास करप्याक धाडून तांच्या आवयांक हांवें दुखांत बुडयल्यो. ओचितूच तांचेर हांवें खोंत आनी आकांत धाडली. 7 पूत मरून गेले म्हणून तांच्या आवयक झींट मारता. तिचो स्वास पर्यान सुटना. अजून दीस आसा तरी तिचो सुर्या मावळ्ळो. ती लोजेक सांपडल्या, खोंतीन बुडल्या. उरलोल्यांचो हांव आतां तांच्या दुस्मानाच्या हातांतल्यान झुजांत जीव काडटलों, उलयता तो सर्वेस्पर. सर्वेस्पर नव्यान जेरुजाल्याक आपले सेवेक आपयता. आगे म्हजे माय बोंगो म्हजें, देसांत सगळ्यांक वडे झगडीं आनी वाद करून तुवें म्हाका जल्म दिलाय. हांव कोणाकूच पयशे उदार दिना, न्हय म्हूण कोणा कडच्यान उदार पयशे घेना, तरी सगळींच म्हजेर शिराब घालतात. सर्वेस्परा, खऱ्या मनान आनी सगळ्या काळजान तुजी हांवें सेवा करूंक ना? म्हजे दुस्मान संकश्टाक आनी कनिश्टायेक सांपडलेले तेन्ना तांचे पासत विनोती करूंक तुजे मुखार हांव उबो रावूंक ना? उत्तरेंतावन हाडलोलें आनी तांब्यान मिसळलोलें लोकोण कोणाच्यान मोडूंक जाता? सर्वेस्परान म्हाका सांगलें, आख्ख्या देसांत
तुमी केल्ल्या तुमच्या सगल्या पातकांक लागून तुमची दौलत आनी भांडारां लुटीचो म्हाल करून सोडटलो तो आनीक तुका परतून मेळपाचो ना. तुमी वळखनात त्या देशांत तुमच्या दुस्मानांची गुलामां हांव तुमकां करतलों, कित्याक म्हज्या क्रोधान उजो पेटयला, त्या उज्यान तुमचो गोबोर जातलो. तेन्ना हांवें म्हणलें, सर्वेस्परा तूं म्हाका वळखताय, म्हजो उगडास कर. म्हाका सांबाळ, म्हाका दुमाळो दितात तांचो सूट घे. तुज्या रागान धाडलेली शिक्षा कितलीय तोगूं म्हाका तांच्या हातांत मरूंक दिवं नाका. तुजे खातीर हांव निंदा भोगतां म्हूण उगडास दवर. तुजीं उतरां म्हाका पावलीं तितलेय पावटी हांवें तीं गिळ्ळीं. तुजीं उतरां म्हजें दादोसपण, म्हज्या काळजाचो संतोश. कित्याक सर्वेस्परा सर्वशक्तिवंत देवा, हांव तुजोच म्हूण सगलीं म्हाका वळखतात. मस्कऱ्यो करतल्यांच्या वांगडा हांव बसूंक ना, तांच्या सांगाता हांवें मौजाय मारूंक ना. तुजो हात म्हाका घट धरतालो म्हणून हांव मुगेलो एकलोच बसून रावलो. कित्याक म्हळ्यार तुवें म्हाका तिडकेन बोल्लोय. म्हाका सदांच दूख खोंत कित्याक, म्हजे घाय कित्याक पेंकोना, वखदांचो कित्याक म्हूण तांकां गूण पडना. खरेंच फसयतल्या व्हाळा भाशेन सुकून वेतल्या उदका भाशेन तूं म्हाका जावंक सोडलाय. तेन्ना सर्वेस्परान असो जबाब दिलो, तूं परतून येशी जाल्यार हांव तुका परतून म्हजे सेवेक लायतलो आनी तूं म्हजे उजीर आसतली. ओडत नासलोलीं उतरां उलोवचे सुवातेर तूं जोर सारकें उलयशी, तूं नव्यान म्हजो प्रवादी जातली. लोक तुजेशी परतून येतलो, पूण तूं तांचेशी परतून वेचूनाय. हांव तुका हे पोरजे आड एक पितूळची मजबूत वणत करतलो. ती तुजे आड झुजतली, पूण तुजेर जैत व्हरची ना. कित्याक तुका राखूंक आनी निवारूंक तुज्या सांगाता हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पूर. खोट्या मनशाच्या चोपक्यांतलो हांव तुका निवारतलो आनी जबरदस्ती करतल्यांच्या ताब्यांतलो हांव तुका सोडयतलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.